आपल्याड घाल्ले फटीच्या बलात्कार केशीत फकत मुंबयचो बुकी अनिल जयसिंघानी आनी तुलिका कटारेज न्ही जाल्यार हणजूण पुलीस स्टेशनाचो तेन्नाचो एसडीपीओ गजानन प्रभुदेसायूक घुसपल्लो आसा। मुंबयचो बिझनेसमॅन आनी जाचे आडी बलात्काराची केस घाल्ली किशोर केसवानीन हायकोर्टा मुखार हो आर्ग्युमेंट घाला। उपरांत हणजूण पुलिसांनी किशोर केसवानी आड घाल्ली फटीची बलात्काराची केस बंद करून आरोपी अनिल जयसिंघानी आनी सह आरोपी तुलिका कटारे आड केस रजिस्टर केल्ली। मात कॉल रेकॉर्डावेल्यान अनिल जयसिंघानी अजून तेन्नाचो हणजूण पुलीस स्टेशनाचो एसडीपीओ गजानन प्रभुदेसायाचे संपर्कात आसा आनी म्हूण ही केस सीबीआय कडेन दिवची म्हूण किशोर केसवानीचो आर्ग्युमेंट। गोयच्या आयजीपीन हायकोर्टा मुखार दिल्ले एफिडेव्हिटांत ही केस सीबीआय कडेन दिवंक हरकत घेतल्या। आयजीपी जसपाल सिंगान हायकोर्टा मुखार दिल्ल्या एफिडेव्हिटांत रजाव दिला तें अशें। बलात्काराची फटीची केस घाले उपरांत अनिल जयसिंघानीन हणजूणच्या पीआयक फोन केलो। कागाळदार चली आरोपी तुलिका कटारियाचो आपूण सोयरो अशें अनिल जयसिंघानीन भासयलें। किशोर केसवानी मुंबय आसा आनी तो फरार जावपाचे तयारेंत आसा अशें जयसिंघानीन पुलिसांक सांगलें। हाका लागून हणजूण पुलिसांक ताकतिकेन मुंबय पावपाची गरज आशिल्ली। आरोपी अनिल जयसिंघानीन उपरांत तपास करपी पुलिसांक मुंबय येवंक विमानांच्यो तिकेटी ऑफर केल्यो। ह्याच प्रामाणीक हेतून हणजूण पुलिसांनी आरोपी अनिल जयसिंघानीन काडिल्ल्यो विमानाच्यो तिकेटी वापरल्यो। हायकोर्टान केस 5 जुलयाक दवरल्या। कोर्टान फिर्यादीक गोयच्या आयजीपीचे जापेचेर आपली बाजू लेखी मांडपाक सप्तकाचो प्रास दिला। फिर्यादी म्हणटा पुलीस आनी आरोपीचो अजूनय नेक्सस केस सीबीआयक दिवची। प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार।